हाय गाइस, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? हाय नो बरी? आम्ही बी हाय सगळी बरी. आता ब्रेकफास्ट करता. कित केला ब्रेकफास्ट ते दाखवत तुमकां आयज. ओके, लेट केला आनी ब्रेड तापयले. सुंगटी तो उजरायता. गुड मॉर्निंग भुरगे. गुड मॉर्निंग. कशी आहा सगळी तुमी? आसा लागून सगळी बरी आहा. तुमच्या मागण्यांनी हांव बरें आहा आनी तुमचेरूय बेसा आनी बरो तुमी. आयज सुंगटां हाडले आनी आतां येयले बाबा पावोन आनी आतां ब्रेकफास्ट करता. आमलेट केला दोगांयकूय आनी मागीर मेळटा तुमकां आयज कसली रेसिपी करतलें कितें तें तुमकां शेअर करता. ओके, मागीर ब्रेकफास्ट आमलेट आनी ब्रेड आनी कांय ना. हांव काल राती सरलें सिया सीड्स न्हू फुगोक घालून दवरपाक. चोवचें पडटा मागीर ऑफ जाता. म्हाका खबर बाय नासना तें ऑफ जावन पडलें म्हणून आनी मागीर सगळे व्हिडियो मोले जाता. सोय करता आतां एवरीडे घालपा मायक म्हाका न्हू सांगला खूब आनी सांगलेलें तुगे आवाज मातसो स्लो येता मायक यूज कर म्हणून. सो तेन्ना मातशें केरफूल रावता आतां मायक यूज करपाक. सो आतां हें करता, च्या पिता आनी मागीर म्हाका रेसिपी शूट करपा जाय आनी आयज शेड्यूल टायट आहा. रेसिपी शूट करूंक जाय. तेजे उपरांत म्हाका ग्लॅम गर्लाचे 2 शूट कंप्लीट करपा जाय. ओके, आजुनूय कोणी ग्लॅम गर्ल चॅनल सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार सबस्क्रायब करा, लायक करा, शेअर करा. आनी तेजेर न्हू तुमकां कांय अशें येना. तेजे फकत रिलेटेड टू ब्युटी रिलेटेड टॉपिक्स आसता. ओके, सो तेजेर ते शूट करूंक जाय. आनी मागीर बाबा हाडटले आनी मागीर आमकां आयज थर्सडे आयज पिल्लार मिसा वचोंक ना कित्याक हांव वयता पूण बाबा चेडवाचेर करना तें बरें जायना न्हू. सो सांजची वयतली. आतां प्लॅन केला सांजची वयतलो म्हणून मिसा 4 काय 5 इंग्लीश मिसा ना जाल्यार कोंकणी मिसा. सो चोयतली कशें आसा. शेड्यूल सारको टायट आहा. सो तुमकां हांव मेळटा मागीर. ओके, च्या पिता फास्ट ऑलमोस्ट 10 जाली न्हू. कितले जालो टायम? 10 जाला. सो 15 मिनटां मातसो ब्रेक घेता. 10 म्हणल्यार बॅक टू वर्क. ओके, आनी येस मागीर मेळटा. आयज हांवें तोंडाक कितें लायला काय म्हणटली. सो आयज हांवें न्हू वायरल रोस्टेड फेस मास्क लायला तोंडाक. तो वर्क कोत्ता काय ना की तें जस्ट वायरल फेक काय कितें तें चोवपा जाय म्हणून ट्राय केला. हो चोयतल्या. हो तुमकां व्हिडिओ जाय जाल्यार तुमी ग्लॅम गर्ल चॅनलाचेर वचोन चोया. ओके, तेजेर ऑलरेडी व्हिडिओ येयलेलो आसतलो काय सो खबर ना म्हाका कशें तें, पूण तेजेर वचोन चोया आजून कोणें सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार. सो तो लायता आनी आमचे कॉर्न घेवन बसला. आयज कॉर्नाची रेसिपी हाडटा तुमकां ह्याच व्लॉगाचेर. सो मागीर येयल्या उपरांत करतलो हांव. ओके, अशें वायरल कितें कोत्ता रिसर्च बी कांय करना आसतना वायरली चोयला आनी वायरल हॅक कसो हांव ट्राय कोत्ता. म्हाजेर वर्क सो डोंट वर्क कसो ट्राय केला. सो कितें चोवपा जाय जाल्यार म्हाज्या चॅनलाचेर चोय. ओके, आतां म्हणल्यार हांव कॉर्न काडटा. तें म्हणल्यार फेस वॉश करता म्हणल्यार बाबागेर टायम जातलो आनी येयल्या उपरांत हांव तुमकां रेसिपी शेअर करतली. ओके, मागीर मेळटा. आयज आतां फेस वॉश केला. आतां तो मागीर वर्क जाला, ग्लो दिला काय दिवना तें सगळें तुमकां मागीर त्या चॅनलार मेळटा. तुमकां सोडटा चॅनलार वचून चोया हो वर्क केला काय ना तो. ओके, सो ती घडयाळ मातशी मुखार आहा. जाल्यार 11:40. आतां भायर सरता. ओके, मागीर मेळटा येयल्या उपरांत. काय जाचे भायर सरला. पेर न्हू भरपूर जाता. चोयलें न्हू पेरट येता आमगे मिठू येता म्हणून. सो मिठू बरोबर न्हू 2-3 आनी येताय. सो म्हाका भायर एकूय मेळना. येताय आनी हांव न्हयताय. आसती आमकां तरी जेवण मेळटा तेंकां द्या आनी मेळटा न्हू पेरां बी लायक न्हू तेंकां. सो हांव न्हयताय ते पेरां आजून मेळना तेंकां दोले. ते पळय स्कुटरीचेर रायडा वयताय न्हू गो. कोंबयेक घेवन वयता ते. वयताय भायर सरले आनी आमी भायर सरोन येतली. ते न्हू झाड काल ते फ्रेंड येयलो न्हू तेका सांग तेंगेर येल्लो आनी कितें तरी आहा सांगलो तेणें.
सो तेक सांगला म्हाका हात दी म्हणून येल्लो आनी कहलो हाय देंगेर येल्लो आनी कहलो कालो आहा म्हणलें तेणें म्हाका उडास ना सांगिला मातसो आहा जाल्यार दी म्हूण हाडून आतां चल भायर सरताय मागीर मेळटा तुमकां सोमते रेसिपी कोत तेन्ना मेळटा ओके जायचं आमगे जेवपाक उकडें शीत भेंड्यांची सुंगटां कोडी पिकल आनी नुस्तें आनी वचोय देना जेवपा नाका आज जाल्यार 2 आनी तेका बरोवपाक उस्तार कोत्ता कसो जेन तो टिफिनूय आयज पोत्तून हाडला सदांच पण सिंच मागीर जेयता आनी मेळटा काट मेळटा जाल्यार न्हू येयल्या उपरांत हांव रेसिपी शूट करता म्हणून कांय रेसिपी कांय शूट करूं नाका सेट जालें बाबा बराबर टायम स्पेंड करता कित्याक तो सकाळचो आसना मागीर म्हाका म्हणटा मामा तूं अगो मोबायल घेवन कितें करता अशें म्हणटा म्हाका तेका लागून हांव मोबायल घेवन चड वगत रावना तो येयल्या उपरांत सो रेसिपी हांवें कांय शूट करूंक ना मे बी हाडल्या सांजे करतलें ना जाल्यार 3 आतां तेचे पार हेटा दाखयचो कितें केलें तें फ्लॅश लायट ऑन करता चोय अशें न्हू रावंड करून लायता आनी आपल्यो सगल्यो गाडी हाडून हिंगा उडयता आतां गेलो तो हाडपा येतलो असो येता वॉट यू डुईंग हें करून ना जेयला हेजे पयलीं जेयला तें क्लिपींग काडलेलें आयज कितें केलो तें मामी ओके ओके सो तो येवचे पयलीं आयज सगळें रांदून बांदून आमी गेलोली आनी आयज लॅम्प गर्लाच्यो 3 पार्ट शूट केले थोडेशे आन्सर टू द कमेंट्स आहलोले ते केला आनी 2-3 केले शूट सो 3 दिसांक म्हाका सुसेग कसो चोयतलें हाडल्या कितें करता तें आनी आजून कोणी लॅम्प गर्ल चॅनल सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार तेंक कोराय ओके तिंगा सांग ब्युटी रिलेटेड आनी कितें कमेंट्स येत हांव रिप्लाय करता तिंगा आनी आतां 4 मिसा वयतली पिलार थर्सडे न्हू सो मिसा वचोन जाय म्हाका एक सायडीच्यान येता जेम म्हणजे न्हिदपा ना हांव मिसा वचोन जाय ओके मागीर मेळटा तुमकां ताजेची रेडी जाले हे टॉप घायला ओ वॉट यू हॅव टू गायस तुमकां हेचो आतां मेळटा एंडींग घेवपाक ओके हांव मिसा वचोन येयलें मिसा वचोन येयलें आतां जेल बी आनी आतां पळय टायमींग जालें कितून 9:10 जालें 9:15 अशें जालें सो आयचो ब्लॉग आयज हिंगा एंड करता इफ तुमकां बरो दिसलो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाका मेळची नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज